आणि सगळे पालिका. नमस्कार. आज आम्ही नूतन पेडणे नगरपालिकेच्या इमारती बाबतीत बोलायचं जमलेलं असं. आश्चर्याची गजाल म्हणजे आणि मोठ्या आश्चर्याची गजाल म्हणजे 2018 सालात हो प्लॅन पास झाला. हो प्लॅन मी जो काढलेलो प्लॅन तो प्लॅन न्हय. हो प्लॅन आर्लेकरान जी दुरुस्ती केल्ली तो प्लॅन न्हय. हो नवीन प्लॅन असो बदलापूरच्या आर्किटेक्टान काढलेलो प्लॅन मिस्टर ओकान. पयलीं जो प्लॅन काढलेलो मी जो ड्रॉइंग काढलेला 99 मीटर लांबीचा बिल्डिंग असलेली, 14 मीटर रुंदीची बिल्डिंग असलेली आणि 14.5 मीटर उंचीची बिल्डिंग असलेली. इट वॉज अ प्रपोज्ड ग्रीन बिल्डिंग. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग भितर असलेला, सुवेज ट्रीटमेंट प्लांट भितर असलेला आणि भितर सोलर पॉवर प्लांट असलेला 50 मेगावॉट. हे सगळे जे गजाली असत आता काही एक ना. आणि आता नवीन जी इमारत बांधतात ती 8.72 सो 8.72 करोड ची नवीन इमारत आज बांधून केल्या. हो प्लॅन ज्या वक्ता श्रद्धा माशेलकर नगराध्यक्ष आशिल्ली, प्रशांत गडेकर उपनगराध्यक्ष आशिल्ले त्या वक्तार पास जाल्लो आसा. आणि 2018 सालान म्हणजे आयच्या उपमुख्यमंत्री याच्या कालावधीत हो पास जाल्लो आसा. म्हाका एकच विचारूचा आसा की टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जो सेक्शन 16B नुसतो हॉटेलांकच लागू जाता आणि नगरपालिकेक लागू जायना की कितें? तांकां रूल शिथील करूंक गावना नाय, तांकां FSI वाडोवंक दिवंक गावना नाय. इट इज अ पब्लीक प्रॉपर्टी, इट इज अ लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन. आणि अशा जाग्यार की आनी जागोच ना पेडण्यार, ज्या जाग्यार स्वताची इमारत येवंक जाय आणि भक्कम इमारत येवंक जाय, त्या ऐवजी हो गौड बंगाल कसो प्लॅन काढलेलो आसा. आता उदाहरण सांगतोय. 29 मीटरचो फिश मार्केट आसा. 29 मीटरच्या फिश मार्केटान म्हाका सांग काय जाताला? कितके गापते बसतले? 3 किंवा 4 फिशर लेडीज कॅन सिट ओवर देर. फूडचो विचार करूंक नाका असलो कितको फिश मार्केट करता. व्हेजिटेबल मार्केट 107 स्क्वेअर मीटरचं व्हेजिटेबल मार्केट, 11 मीटर बाय 9.77 मीटर. फकाणां चल्ल्यात. 28 गाळे असत पेडणे नगरपालिकेचे पुरातन, वेगवेगळ्या साईजचे गाळे असत. काही लहान असत आणि मोठ्यातलो मोठो 52 स्क्वेअर मीटरचो दयानंद कोटकराचो हॉटेल असत. सगळ्यांक तुम्ही 2 बाय 2 4 स्क्वेअर मीटरचे गाळ्यान रिहॅबिलिटेट करूंक सोदतात. हे नाका जाल्लेले कितें? दिस इज एब्सोल्युटली नॉट प्रॉपर. नाव देर आर 8 शॉप्स ऑन द ग्राउंड फ्लोर सपोज फॉर रेंट आणि 4 स्टोर रूम्स. Each shop is 16.44 meters, square meters, and 4 storerooms, each of 21.75 square meters. पयलींचो जो प्लॅन केल्लो त्या जाग्यार आमी 2 बँको येतले विथ स्ट्रॉंग रूम्स, विथ सेफ डिपॉझिट लॉकर, विथ ATM, एवरीथिंग वॉज प्लॅन्ड आउट. आता कांयच ना. पेडणे नगरपालिकेक उत्पन्न कसा जातला तर सांगा म्हाका. दुसरी गजाल, PWD 92 स्क्वेअर मीटर अलॉट करूची गरज काय? किंवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगाक ऑलरेडी बस स्टँडार ऑफिस असताना 92 चौरस मीटर जागो म्युनिसिपालिटीच्या बिल्डिंगेन दिवची गरज काय? PWD कडे
9,800 स्क्वेअर मीटर जागो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या बाजूक आसा. थंयच जाय ते बिल्डींग बांदूं शकतात गव्हर्मेंट, पण गव्हर्मेंट ह्या प्लॅनार 92 स्क्वेअर मीटर PWD दिवची गरज काय? लायब्ररी आता 90 स्क्वेअर मीटराची लायब्ररी कितें चल्ला? वॉट आर वी केटरिंग फॉर? 77ची पंचायत की 2021 सालातली म्युन्सिपाल्टी किंबहुना महानगरपालिका फुडें जावं शकता अशी कितें चल्लां हें? अक्कल नसल्याली नो एप्लिकेशन ऑफ मायंड. आणि अडाणी नगरसेवक नुसती वयरे दादू करतात. होप जर प्लॅन माझ्या टायमार जर आसलेलो जाल्यार कचऱ्याच्या पेटीन उडयतले आसले. मिटींग हॉल जो मी प्लॅन काडलेलो तो 500 चौरस मीटरचो मिटींग हॉल आसलेलो, आलिशान मिटींग हॉल आसलेलो. आज मिटींग हॉल 45 स्क्वेअर मीटरचो आसा. 45 स्क्वेअर मीटरान 10 लोक तरी बसतले. टेबल आसांक जाय, चीफ ऑफिसरा पासून पब्लीक पासून सगळे लोक येवपाक जाय. इट्स अ पब्लीक मिटींग. जाल्यार मिटींग हॉल इज 45.43 स्क्वेअर मीटर. हाऊ कॅन यू हॅव अ पब्लीक ॲक्सेस टू अ काउन्सिल मिटींग? आता चीफ ऑफिसराची केबिन 24 स्क्वेअर मीटर. इवन अ स्मॉलेस्ट ऑफ ऑफिसेस इज बिगर दॅन दॅट. चेअरपर्सनाचे 23.3 स्क्वेअर मीटर आणि व्हाईस चेअरपर्सनाची 17.7 स्क्वेअर मीटर. अर्थ नाही तो. What are you having? There is no plan showing the septic tank, soak pit. There is no plan showing whether a sewage treatment plant is going to be put in. There is nothing is there. कितें म्हणून नागलो? आणि असो प्लॅन आम्ही फुडल्या 100 वर्षांसाठी उपलब्ध करूचो. जी बिल्डींग जुनी आसलेली ती 1934 सालान माझ्या आज्यान बांदलेली. 100 वर्षां ती वापरूंक जाली आणि अजूनही बरी असलेली. अजूनही पायो त्याचो जो फाउंडेशन तुम्ही जर बघशा भक्कम फाउंडेशन आसा. आज नाका जाल्लेली कितें प्लॅनिंग करता? म्हणजे दुर्दैवाची गजाल दिसता. ॲब्सोल्यूट पथेटिक गव्हर्नन्स. ही आता जुनी इमारत असली पळय ती आता वास्तूनुसार ती खूप जुनी 100 वर्ष, पण ती कशी मोडली आणि ती आर्कोलॉजीन कशी नोंद ना? म्हाका खबर ना. हेरिटेज बिल्डिंग तो समाविष्ट नाही, पण त्याचो जो पुढलो जो फसाड म्हणटा तो तसोच दवरून फाटल्यान बांदकाम करूंक गावतलो आसा. दर्शनी जो भाग आसा, जो दर्शनी जो भाग आसा तो तसोच दवरून आणि तो विस्तारीत करून बाकीचो बांदकाम करूंक गावतलो आसला. पण त्या सगळ्यांक जमीन दोस्त केल्या. आज एक बरो पार्किंग खंय आसतली तेंची? अंडरग्राउंड पार्किंग दाखयल्या. ज्या म्हाजो प्लॅन जो जुनो आसलेलो त्या प्लॅनान 100 गाडयांचो अंडरग्राउंड पार्किंग आसलेला. ह्या प्लॅनार एकय अंडरग्राउंड पार्किंग ना. गाडी खंय पार्क करतले? आणि 14 मोटरसायकली फायर ब्रिगेडच्या प्रवेशद्वाराच्या मुखार पार्किंग दवरल्या. कितें चल्ला? 6 मीटराचो रस्तो अवती भोवती सबंद शेरक कसो घालून सगळो रस्त्याचीच भूमिका घेवची. वॉट इज द मिनींग ऑफ दीस? म्हाका हेचे आश्चर्य दिसता की असलो प्लॅन पास करून घेतात. आणि पालिका मंडळ जे आहा आता आमचा असा दुर्दैव आसा की पेडणेकरांनी खंयच्याय माणसाक निवडून दिलेले आसा. तांकां प्लॅन वाचूंक येना ना, तांकां डिस्कस करूंक येना ना, तांकां भविश्याचो विचार ना. PWDचें ऑफिस कित्याक लागना? पयलो प्लॅन काडलेलो ताका लिफ्ट आसलेली. ह्या बिल्डिंगेक लिफ्टय ना. ह्या बिल्डिंगेक विकलांग लोकांक येण्या वचण्याक मार्ग ना. ही इमारत जागा तुम्ही म्हणजे तुमच्या जाणट्यांनी पालिकेत केल्ली? माझ्या पूर्वजान दिल्ली. माझ्या पूर्वजान दान दिली. त्याच्याबद्दल पेपर आसत म्युन्सिपाल्टी कडेन. त्याच्याबद्दल प्रश्न नाही.
पण त्याच्याबद्दल ही इमारत इतको आता 8.5 कोटी खर्च करून काय कसे तुम्ही ह्या करतले ते सांगा म्हाका. वूड हॅव बीन आलिशान हॉल. आज म्हणजे जुन्या म्युन्सिपाल्टीन 1934 सालात कितको मोठो तो हॉल असलो कंपॅरेटिव्ह. ह्या प्लानान फिश मार्केट ह्याच पहिल्याच टप्प्यान आहा, पहिल्याच इमारतीन आहा. पहिल्या टप्प्यान म्हणजे त्या होल प्लानान टोटल कॉन्ट्रॅक्ट अमाऊंटान त्या आसा. आणि फिश मार्केट 3 मीटर बाय 9.77 मीटर. हे एकदम लहान फिश मार्केट. ह्या हेचो म्हणजे एक तर ही टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आसांक जाय, म्युन्सिपाल्टीचे इंजिनियर आणि चीफ ऑफिसर आसा, आणि नगराध्यक्षांनी ज्यांनी ह्या पास करून घेतलेला आसा त्यांनी. पण ह्या पालिका ह्या लोकांक म्हाका सांग, इंजिनियरा कडेन डिस्कस करूंक येता की बाबा फाउंडेशन कितकें आसा आणि स्ट्रक्चरल डिझायन कसा आसा आणि काय आसा ता. नोबडी इज एंटायटल्ड टू इट. आमचा दुर्दैव म्हणटात तसा. तुमचो हेका विरोध आसा. असलो प्लान कोणाक दो शो करून परत एक 5 वर्षानंतर पाडूंक आणि परत बांदूंक कमिशन खावंक. ओके.